हांव कॉमेडियन मायरन, म्हजो तियात्र, म्हजो डॅडी, जो 26 तारखेर रवींद्र भवन हॉल मारगांव हातून आसलो तो कांय कारणाक लागून ते हॉल आमकां इस्कॉलाच्या आदाराक दिवचे पडले. तर हो 26 तारखेर आसलेलो तियात्र तो पोस्टपोन करून जातलो 28 तारखेर 3:30 वाजता. हांव कॉमेडियन रिचर्ड. आतां जे मायरनान सांगला आमचो तियात्र आसलो म्हजो डॅडी हो 26 सांडे ह्या म्हयन्याचे सकाळचे 10:30 वरांचेर आसलो तो. आमकां कांय कारणाक लागून हो इस्कॉलाच्या बऱ्या वावराक लागून हे हॉल आमकां पोस्टपोन करूंक पडले. आनी हे हॉल 26 आमी इस्कॉलाक दिला. आनी आमचो म्हजो डॅडी हो तियात्र पोस्टपोन करून जातलो 28 ह्या म्हयन्याचे 3:30 वरार पाय तियात्रीस हॉलान. जे कोण 26 ज्यो टिकेट काडलेल्यो त्यो तुम्ही त्यो टिकेट घेऊन 28 तो तियात्र पळोवंक जाता. आनी 28 जे कोण पावनात ताणी हे टिकेट्यो 26 टिकेट्यो काउंटराचेर वचून तुम्ही रिफंड पोतून घेवंक जाता पयशे. आनीक हो तियात्र तुम्ही म्हजो डॅडी 28 3:30 आसा तो तुम्ही पळोवचो. आनीक एक विनंती, म्हजो तियात्र आसलो 28 तेच म्हयन्याक 28 म्हजो तियात्र आसलो मायचे करून घोटोन. ते हॉल हांवें मायरनाक दिला ताचो शो करूंक. आनीक म्हजे तियात्राच्यो टिकेट्यो गेल्ल्यो एक उपकार करून मागता. म्हजो तियात्र जो 28 आसलो 3:30 तो हांवें पोस्टपोन करून 8 तारखेर जुनाचे सांजेच्या 7:30 वरार दवरला सॅटरडे तो. मागता तुम्ही आमकां सोजमोन घेतले म्हणून, कित्याक मायरनाचो शो पोस्टपोन झाला 26 आसलो तो 28 केला 3:30. आनी म्हजो 28 आसलो तो 3:30 आसलो तो हांवें पोस्टपोन करून 8 तारीख केला जुनाचे. आमकां सोजमोन ही मेसेज हो व्हिडिओ मातशें फॉवर्ड करात तुमचे कोणे शेजाऱ्यान सोयऱ्यान फ्रेंडान तर टिकेट्यो काडलेल्यो आसात मायरनाच्यो 26 वयल्यो त्यो तांकां सांगात हो तियात्र पोस्टपोन जावन आमी 28 3:30 केला म्हणून. तुमकां सदांच तुमी आमकां आदार करतात, ताका लागून तुमकां आदींच फुडें हांव आनी मायरन तुमकां देव बरें करूं म्हणटा. आनी सदां तुमकां देव बरें करूं. तियात्र पळयात 28 3:30 कॉमेडियन मायरनाचो म्हजो डॅडी आनी म्हजो तियात्र मायचे करून घोटोन हो तियात्र जातलो 8 तारखेर जुनाचे सांजेच्या 7:30 वरार. तुमकां आनी एक फावट देव बरें करूं. देव बरें करूं. गॉड ब्लेस यू ऑल.